कॅश फॉर जॉब स्कॅम हे हो विशय काँग्रेस पार्टीन हो गोंयकारां मुखार हाडिल्लो. त्या वेळार पुजा नायकाक अरेस्ट केल्ली. आतां सरप्रायझिंगली काल पुजा नायकान खुलासो केला की 17 करोड रुपया ती म्हणटा ट्रान्झॅक्शन आपूण केलें, जवळपास 600 जॉब्स आपूण दिले. तिणें उल्लेख केलो एका आयएएस ऑफिसराचो. जो व्हिडिओ जो आयला तातूंत ब्लर सम चीफ इंजिनियराचोय ती उल्लेख करता. तेज्या भायर ती म्हणटा की मंत्री जो 2019 जो मंत्री आशिल्लो, पीडब्ल्यूडीचो मंत्री, ताका आपूण पयशे दिले. पर्वरे कितें ऑफिस आशिल्लें, त्या ऑफिसान म्हणटा ती आमी वचून थंय मेळटाली, फॉर्मां भरताले, पयशांचें ट्रान्झॅक्शन जातालें. तिणें हेंय सांगलें की 2000च्यो नोटी आनी त्या वेळा वयल्यो 500 नोटी घेवन या. जेन्ना ती ओपन कॅमेरा कडेन जर खुलासो करता म्हणल्यार हाजो अर्थ जेन्ना तिजें इंटरोगेशन जालें, हो सगळो डेटा तिणें पोलिसांक दिला आसतलो, इंटरोगेशनान दिला आसतलो. आतां 2019चो जर पीडब्ल्यूडी मंत्री जर आमी पळयत जाल्यार तो आज बीजेपीन आसा मरे. लोकसभाच्या टायमार तो बीजेपीन गेल्लो परत सपोर्ट करपाक. So why the chief minister has not acted or why the police department has not arrested or file a chargesheet on him? म्हाका दिसता कोण तरी मुख्यमंत्री ह्या बीजेपीच्या एक्स आमदाराक, मंत्र्याक वाचोवपाचो म्हाका दिसता प्रयत्न चल्ला. आमी इमिजिएटली सांगता की ती पुजा नायक, कित्याक एक महिला जर तर कॅमेरा मुखार येवन तिणें तेंय सांगलां, 24 वरां भितर जर तर हें जर तर खुलासो जायना जाल्यार आपूण विथ फॅक्ट्स, विथ प्रूफ खंयचो मंत्री हें मिडिया मुखार हाडटली, हें तिणें दवरलां. गोंयांत ज्या प्रमाणे आज लॉ एंड ऑर्डर कोलॅप्स जाला, आज आमी पळयतात की गोंयकारांचे हांगा गळे कापतात. दिन दहाडे जो मनीस लँड हिल कटींग जातालें थंय वचून आडोवपाचो जो प्रयत्न करता, ताका लेबर मारून आज ताजो जीव घेता. सो आज गोंयकार सेफ ना. म्हाका दिसता प्रमोद सावंतान पयलीं म्हणल्यार पुजा नायकाक इमिजिएटली तिका सेक्युरिटी दिवपाक जाय, कित्याक तिच्या लायफा कडेन धोको आहा. जेन्ना ती ओपनली सांगता की 17 करोड रुपयाचे transaction, imagine the kind of money. हे फाल्यां कोण इनवॉल्व आहा ते तिकाय उडयतले. सो म्हाका दिसता तिका पयलीं पुलीस प्रोटेक्शन इमिजिएटली दिवपाक जाय आनी पुलिसां कडेनचो विश्वास म्हाका दिसता इल्लो इल्लो करून गोंयकारांचो वचपा लागला. कित्याक इंटरोगेशन ती भायर जर उलयता जाल्यार 100% तिणें इंटरोगेशनान सांगलां आसतलें कोण तो मिनिस्टर, कितले पयशे घेतिल्ले, कितले 600 फॉर्मां. So why till this time Pramod सावंताच्या सरकारान उगी रावला? कोणाक हे प्रोटेक्ट करता काय खुद्द मुख्यमंत्री हातून इनवॉल्व आहा, हें म्हाका दिसता मुखार येवपाक जाय. काल आमी डिमांड केल्लें की एक स्पेशल सेशन लॉ एंड ऑर्डराचेर इमिजिएटली जावपाक जाय आनी आमी डिमांड करता परत एकदां की गव्हर्नरान जर तर हें जायना, डिसमीस करचें हें सरकार, कित्याक गोंयकाराचो आज ह्या करप्ट भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराचो विश्वास गेल्लो आहा. We will see की हाजेर आतां मुखार कितें जाता. We will pursue this matter because it is a question की आज गोंयकार जो बाबडो बेरोजगारीक लागून तळमळटा, आज युवा आमचो, गोंयकाराच्या युवाक आज जॉब ना आनी कितें काय म्हणल्यार हे करोडांनी रुपया पयशे घेवन जॉब विकता. सो म्हाका दिसता this is a serious issue गोंयच्या युवकाच्या फ्युचराचें आनी हाजेर म्हाका दिसता तात्काळीन मुख्यमंत्र्यान हाजेर क्लॅरिटी दिवपाक जाय, डीजीपीन ओपन येवपाक जाय की बाबा हें तथ्य आसा काय ना.